विसरता हांव खिणान तुझे वेंगेन धलताना नायला येण्यान तुझ्या जिणयेंत खरो संतोष संभ्रम केन्नाय जीवन तुझ्या काळीसाला दोस सूर्य उदेताना संद्रेम परजळताना उल्हासाचे किरण तू गो मुझे संगी म्हाका आराम पळे फुल्यान भगणांची कळे दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुझे वेंगेन धलताना नदरेन तुझ्या देखता सदाय शाबीत मुजो फुडार सांगात तुजो जिणयेन दिवून जालाय खरोच आधार तूच म्हज्या स्वप्नांनी खंचलाय तूं चिंतनांनी जीव हो पुकारता तुजेंच नांव लागी म्हज्या ये एक खडी आयकून रावपायचा उडी दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुझे वेंगेन धलताना मेटो संगी मेटो काडून भोगले तुवें चलताना जिवीत म्हाका दिसता सोबीत तूं संगी आसताना जिवीत म्हाका दिसता सोबीत तूं संगी आसताना
आपण स्वभाव त्याच्या वकले संगी बेसान एक लग्न बेसान एक फोटो त्या घरात बाय सरताना ताची तुझी भरपूर बेसान मागवतो एक फोटो जाऊन बाय सर सर्व भाऊ तिने संगतीने सांगी घरात हे भविष्य देत असताना सुपळ लग्नाची वेळी बाबू दर्शी खूप तकादी या मुखात आदर्श क्रिस्ताव कुटुंबाला तुझा आधार देणं मागता आमच्या बापा सतींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राजम काय येऊन तुझी उशी सगळं होता तशी संसारान मानवी एकत्र करले समितीचे सांगता स्त्रिया पिता दुसरे सदैवी फॉल्ट का कशी चेंजेस पप्पा गणी पुता गणी पवित्रात्म्या हो दयाळ बापा आता आम्ही पैसरमेच्या वाहनाचे आणि तसेच वाहनाचे चालकाचे तुझे आशीर्वाद घालून आम्ही सर वाईट विघ्नात धरा आमका सर वाईट विघ्नात धरा करून सबिता येईल पवई म्हणून आम्ही तुझ्या लगीन प्रार्थना मागता हे मागणे आम्ही करता आहोत तुझ्याच पुत्र आधी तुझे नवीन सौम्या देवा सुयाद बोरो सौम्या देवा सुयाद बोरो सौम्या देवा सुयाद बोरो मोरा परिमिता सोगोरो देवा सोलो सौम्या सर्वै गाडी वावंडोलो महिमा संसकाळी Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord.
Today I held flowers and I dressed in white. I made a promise and my mother cried. And every moment till this one right now fades in the shadow of the love that we found. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, I found myself. मोगाच्यानो या कुटुंबाचे सांदो जावन आसचे रोशेल लग्न बे स्वीकार करून देव तेंपलाक वेच्या खातीर हांगासर आयतें जालां. कुटुंबाची शारोतीन मोरी मायेची ससाय आमी मागया आनी त्या खातीर मोरये क्रिस्ता माये म्हणलें गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माटाव माये आमी तुजी भुरगीं. तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशीन येतां. विघ्ना आनवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागतां. विघ्ना आनवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागतां. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारतां माये आमी तुजी भुरगीं. सरस्परा देवा आमचे बहीण रोशेल आज जॉयला संगी लग्न बेसान एकवटोवन ह्या घरांतल्यान भायर सरतना ताचेर तुजी भरपूर आशिर्वादां वोत म्हूण मागता. एक सुरेन जावन भायर सरून वेचे हें आमचे बहीण जीवन सांगाता संगी परत हें घर प्रवेश घेत आसतना सफळ लग्न जीवन बांदूंक गरज आसची कृपा तांकां दी. त्या मुखांत्र आदारशी क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. सांगात आमी म्हणया आमचे बापा आमचो दिसपडटो ग्रास संकाटी आनी आमी आमचे शुक्रिया मुक्षितांव तशें आमची बदकां भोगोस आनी आमकां ताळये म्हणून पूण वायटांतले आमकां निवार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र सौम्या दिन वासुया तो बरो. सौम्या दिन वासुया तो बरो. सौम्या दिन वासुया तो बरो. मोगा
mita socorro, din vastolo somia servai kali, wakantolo mai man sansa kali, rasnardo serkali ya sonsari, raya man servanso sadakali, somia din vasuyan doboro, somia din vasuyan doboro, somia din vasuyan doboro, moga parimita socorro, moga putra sove, moga muya shirvadi amka. बाकी पुस्तक आमच्या देवा आमच्या दुश्मनातले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नामे आमेन. I will bless the Lord at all times, His praise shall be in my mouth. Oh, magnify the Lord with me, let's exalt His name together. I will bless the Lord at all times, His praise shall be in my mouth. Oh, magnify the Lord with me, let's exalt His name together. I sought the Lord and He answered me, He delivered me from all my fears. And so look to Him and be radiant. The angel of the Lord encamps around those who fear Him, and He delivers them. I will bless the Lord at all times, His praise shall be in my mouth. Oh, magnify the Lord with me, let's exalt His name together. I will bless the Lord at all times, His praise shall be in my mouth. Oh, magnify the Lord with me, let's exalt His name together. I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong. And don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through. And the world thought I had it all, but I was waiting for you. Hush, now I see light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day Where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. All in the eyes of a boy. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I
My love, here I stand before you. I am yours now. From this moment on, take my hand. Only you can stop me shaking. We'll share forever. This I promise you. And when I look in your eyes, all of my life is before me. And I'm not running anymore, 'cause I already know I'm home. जॉयल आणि रोशन तुमच्या संतोष बरेच दीस आज हो संतोष बरेच दीस तुम्ही पहिले इतर घेऊन देवाच्या बेस्तांक मागून सुरवात करतात तुमच्या ह्या काजारी दिनेचेर देव दिसता बेस्तांक देव देवाचा मोग तुमच्या कृष्ण म्हणजे जिवंक दिता सर्वांक तुमच्या लोकांचे बरें मस्त तुमच्या दिसता बेस्तांक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सभे आसू. मगाळ बांबईनीनो प्रत्येक जावन जॉयल आणि रोशन जेजूच्या जल्माच्या काळार नतालांच्या काळार आमी आसा. देवान मनशाक दिल्लें श्रेश्ठ देणें मोलादीक आनीक जेजू सोमी ह्या संवसाराक मनीस जावन आयलेलें घडीत आमी नियाळता. जेजूच्या येण्याद्वारे मनशा कोणाक शांती समाधान संतोष मात्र न्ही सरितीच्या बंदडेतावन सुटका लाभली. आज ह्या संतोषाच्या काळार आमी आसतना तुमकां आनी एक कारण आसा संतोष पावोवंक देवाक अर्गां देव. आज तुमी हांगासर पती आनी पतीन जावन एकवडतात. देव तुमकां एकामेकाक ताचे मोलादीक आनी एक आनीक एकामेकाचें देणें तुमकां तो फावो करता. आनी त्या द्वारे जेजून ह्या संवसार येताना हाडलेलो तो नीज आनी खरो मोग एक पती आनी पतीन जावन काळजान मनान आनी कुडीन एकवटानो तो मोग अनुभव करूंक
आणि त्या मोगाची फळां जावन देवान दिवच्या ताच्या सारक्या स्वरुपायेच्या भुरग्यां बाळाद्वारे तो मोग अनुभव करूंक आनी तो कुटुंबांत समाजींत वांटून त्या मोगाच्या देवाक रुजवाती जावं देव तुमकां आज हांगासर लागीं हाडटा एकवटायता आनी तुमकां परत तुमच्या कुटुंबाक मिसावाक धाडटा आनी हें कांय सुलोबायेचें मिसाव न्हय भोव कश्टांचें मिसाव तुमी तुमच्या आवय बापायनी कुटुंबादारांनी लग्न जिवीत जियेल्लें आनी तातूंत आसचें कश्ट दूख हें सक्कड तुमी पळयलां तरी पूण तुमी असलें एक धैर्यादीक मॅट काडलां न्हय तुमच्या सक्तेचेर पातयो तुमकां रचलेलो सांगाता हाडलेलो देव तुमचे सांगाता आसा म्हणून तुमी भावार्थान पातयेतात केदोळ मनासर हो भावार्थ तुमचो थीर आनी घट आसा देवान आमकां रचला देवान आमकां सांगाता हाडलां ताणें आमकां सांगाता दवरचें ताणें आमचें कुटुंब राखचें आनी सांबाळचें म्हणून विश्वासान देवाचेर पातयेतात आनी हर एका घडये तुमच्या लग्नांत सुखांत अशें दुखांत ह्या देवा सांगाता तुमी एकवटतात मागण्यांत आनी इतर भक्तीपणान तोबळ पर्यंत तुमकां खंडीत जावन तो देव सांगाता दवरतलो तुमचे मिसांव शेवटा पावोवंक तुमकां गरजेचें सक्कड तो दितलो आज आमी 4 जण याजक जायती धार्मिकां आनी हांगासर हांगाता मेळ्ळेली तुमच्या मोगाची तुमकां आमी हेंच आशेता तुमचें लग्न जिवीत सुफळ जाय मोरा पर्यंत तुमी दोगांयनी एकामेका मोगान विश्वासपणान मान गौरव दिवन जिये जाय भुरग्यां बाळांनी तुमचें कुटुंब सोबोवन समाजीक तुमी एक परजळीत देख जाय म्हणून आशेवन आमी सक्कड तुमचे पासत मागता आनी देवाक अर्गां दिता हांव तुमचे पासत तर हे मिसाचें बलिदान भेटोवन ही कृपा आमी मागोवंक वेताना फाटल्या जिवितांत मोगा विरोध वचोन आमी आदारलेली ल्हान व्हड सुखी उडासा काडया पश्चाताप पावया बक्षाने मागे सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून दोनांत सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून भगवान सदांच संकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनधिकारात मन प्रार्थोन मागता सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एकसुरो आसचें बरें न्ही हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेतावन सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशां मुखार हाडलीं जें नांव मनशान हर एक प्राणयांक दिलें तेंचें नांव तांचें जावंक जाय आसलें मनशान सर्व जानवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर्व मनजातींक नांवां दिलीं पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेन घालो आनी तो न्हिदेन आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस नांव तिचें नारी कित्याक नारात हांव तिका काडल्या देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपल्या बायलेक एकवटता आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात देवाचें उतर हें
संतोषान पळता तो मनीस भागी. सर्वेस्परा भियेवन सरता तो ताच्या आज्ञांतय उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संत संवसारांत बळवंत जातेली नितीवंताची पिळगी सुपामपणी बाळतेली. सर्वेस्पराची आज्ञा संतोषान पळता तो मनीस भागी. ताचे घर दोन दिव्यांनी भरतेले ताचे नितीवंतपण ससनाक सुफळ जातेले. आपंत मनीस अंतरांत एक उजवाड कसो तो मोवाळ दयाळ आनी सुगुणी. सर्वेस्पराची आज्ञा संतोषान पळता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराची आज्ञा संतोषान पळता तो मनीस भागी. Alleluia, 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 alleluia. देव म्हळ्यार मोग देवान आमचो मोग केलो तशें आमी एकामेकाचो मोग करचो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्यावेळी जेजून मुळे रचनेच्या सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो. ती दोगांय एक जातली. देखून ह्या फुडां ती दोगांनय बागार एकच. त्या पासत देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं. देवाचे उतार्ये वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या जॉयल रोशेल आनी भावा भयणीनो आसुल्लो एक नावाडीक चित्र कलाकार ताज्या सोबीत सोबीत चित्रकले वरवीं तो फामाद जाल्लो. ताज्यो कलाकृती रायाच्या रावळेरांनी सोंपतल्यो. मस्त नावाडीक तो जाल्लो. पूण त्या कलाकाराक आनीकी समाधान तृप्ती म्हणून नातली. ताका एक आशा आशिल्ली हांवें सवार कलाकृती रचल्यात. आतां म्हाका असली एक कलाकृती रची जायगी संवसारांतच एक उंची मट्टाची. कसली ती कलाकृती हांवें रचची. ती कलाकृती जाय जाय संवसारांतली ती सोबीत वस्त. खंयची ती सोबीत वस्त संवसारांतली चिंतूंक पडलो.
संवसारांतली सोबीत वस्त खंयची कलाकार चिंता सुकणी सौजां सूर्य चंद्र नखेत्रांगी फुलां फळांगी खंयची ती सोबीत वस्त अशें दीस पशार जाले कलाकार आनीक एका निर्णायक येवना संवसारांतली सोबीत वस्त खंयची म्हणून ताका एक निर्णायक येवना जावंक ना अशें दीस पशार जाले आनी एक दीस हो कलाकार रस्त्यार सोलोन वता आसतना हेंच तो चिंतलो सोबीत वस्त संवसारांतली खंयची ते जाणा ताका एक काजारी जोडें मेळटा काजारी जोड्या लागीं तो विचारता इश्टानो संवसारांतली सोबीत वस्त खंयची गी सांगशात गी काजारी जोड्यांनी जाप दिली संवसारांतली सोबीत वस्त जावन आसा मोग कलाकार चिंतूंक पडलो मोगाच्या की सोबीत वस्त दुसरी नांगी मोग दर दर म्हणून दोळ्यांक कांय दिसना आपडूंक मेळना ताज्या की सोबीत वस्त नांगी म्हणून चिंतून मुखार वतना एक याजक मेळटा याजका लागीं कलाकारी जाता फादर संवसारांतली सोबीत वस्त खंयची म्हणून सांगशात गी आनी फादर म्हणटा संवसारांतली सोबीत वस्त जावन आसा भावार्थ कलाकार चिंतून पडलो काजारी जोड्यान सांगलें मोग जावन आसा सोबीत वस्त फादरा म्हणटा भावार्थ जावन आसा सोबीत वस्त ह्या मोगाच्या की भावार्थाच्या की सोबीत वस्त नांगी म्हणून चिंतून मुखार वता आसतना एक सैनीक मेळटा आनी त्या सैनिका लागीं हो कलाकारी सरता इश्टा संवसारांतली सोबीत वस्त खंयची म्हूण सांगची गी आनी तो सैनीक जाप दिता संवसारांतली सोबीत वस्त जावन आसा समाधान शांती समाधान कलाकार चिंतूंक पडलो काजारी जोड्यान सांगलें मोग जावन आसा सोबीत वस्त पाजराबान सांगलें भावार्थ जावन आसा सोबीत वस्त सैनीक म्हणटा समाधान जावन आसा सोबीत वस्त अशें तो चिंतून मुखार वेताना सांज जाली काळोख जालो अशें वेता आसतना ताच्या एका इश्टाच्या घरा तो पावलो आनी त्या इश्टाच्या पत्नीन भुरग्यांनी ह्या कलाकाराक स्वागत केलो आनी त्या रातीन आनी रावत जाय म्हणून तांणी वत्ताय केली आनी हो कलाकार ताज्या इश्टाच्या घरा त्या रातीन तो रावलो आनी त्या इश्टाच्या घरा ताणें पळयलें ते पती पत्नीन भुरगीं इतल्या मोगान आसात आनी थंयसर आमोरची गंड जाल्ल्या कुडली आमोर उपरांत तेच मागणें सांगता देवा करसून थोडी गितां तांणी गायलीं आनी थंयसर ह्या कलाकाराक वर्तें समाधान एक शांती ताका एक बगूंक मेळ्ळी आनी कलाकार म्हणालो संवसारांतली सोबीत वस्त म्हाका मेळ्ळी खंयच्या कुटुंबांत मोग आसा खंयच्या कुटुंबांत भावार्थ आसा खंयच्या कुटुंबांत समाधान आसा तें कुटुंब जावन आसा संवसारांत सोबीत वस्त आनी अशें एका बऱ्या कुटुंबाचें कलाकृती ताणें रचली मोगाच्या भावनांनी भयणीनो कुटुंब जावन आसा देवाचें निर्मणें लग्न कुटुंबा जिणेची बुन्याद बरी तयारी कर देवाचेर तशें एकामेकाच्या विश्वासाचेर मोगान बांदून हाडलें लग्न जिवीत बरी कुटुंबां आसा करता जिणी दादोशी करता देखून लग्नाचो संस्कार जोडिल्ल्यांनी देवाचें रचनेचें काम कुटुंबांत मुंदारून व्हरूंक बरी कुटुंबां रुपीत करूंक निर्धार करूंक जाय ह्या दिशेन लग्नाचो बेस जोडिल्ल्यांनी तांच्या जिणेंत मोगान गूण भावार्थान आनी समाधाना फावो तें स्थान तांणी दिवंक जाय लग्ना जिवितांत मोग अति आवश्य लग्न मोगाचो बांद मोग व्हंकले न्हवऱ्याक तुटोंक नाशिल्ल्या गांठीन बांदता एकामेकाचें बरेंपण सोदूंक प्रेरण दिता मोग अवश्य जावन निस्वार्थ त्याग सक्रिफीस बलिदान आटापता मोग आपणा विशयांत न्हय
बघार अन्यकल्या विशयांत चिंता हांवें अन्यकल्याक कितें दिवेत पोती चिंता म्हज्या पोतीनीक हांवें कितें दियेत पोतीन चिंता म्हज्या पोतीक हांवें कितें दिवेत निस्वार्थी आनी बलिदानाच्या मोगांत संपूर्णकाय आसा जेजून आमचो मोग केलो आमच्या बसत ताचो जीवच दिलो त्याचपरी मोगाच्या भाव भयणीनो संपावलो हें चिंता एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो उतरायता आनी सांगता एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5 अध्याय 25 वळ पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमच्या पत्नीचो मोग करा जोएल तूं ह्याच वरी रोशेलाचो आनी रोशेलान जोएलाचो मोग करूंक आसा ह्या तुमच्या मोगांत देवाच्या मोगाचो अनुभव तुमकां जातलो कशें देवाच्या मोगांत आनी एका मोगांत तुमी उल्हास पावतना सर्वेस्वर देव तुमच्या काळजाचे अत्रेक तुमकां दितलो पवित्र किर्तन 30 आनी 7 चवथ्या वळींत किर्तनकार सांगता सर्वेस्वराच्या देवाच्या मोगांतय उल्हास पावा एकामेकाच्या मोगांत उल्हास पावा सर्वेस्वर देव तुमच्या काळजाचे अत्रेक तुमकां दितलो तुमची सपनां जारी जातलीं तर जोएल आनी रोशेल आज तुमकां जायतीं सपनां आसात आशा आसा ती सक्कट सुफळ जायचे जाल्यार तेंच सुत्रां किर्तन 30 आनी 7 चवथें सादें सुत्रां त्या प्रमाणे देवाच्या आनी बेलाच्या मोगान संतोष पावा देव तुमच्या काळजाचे अत्रेक तुमकां दितलो आनी दुसरो जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो भावार्थ सर्वेस्वर देवाचेर आनी एकामेकाचेर भावार्थ विश्वास ते जिणी आमची नंदन करता सर्वेस्वराच्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतल्यांक तो जतनायेन नदर घालता म्हणून किर्तनकार 30 आनी 2 अध्यायांत 5व्या वळीन सांगता देवाचेर आमी दवरचो भावार्थ एकामेकाच्या विश्वास बरीत मोगांत फळां बरीत करता खंडीत जावन लग्नांत जिवीत बागी जावच्यात खंडीत जावन नवल ना विश्वासा विरोध दुबाव आराम जाल्यार जिणी दुकाळ जाता एकसुरी जाता देखून सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत व्हंकले न्हवऱ्यान देवाचेर आनी एकामेकाचेर विश्वासल्यार कुटुंबां जिवीत फुलता कुटुंबां जिणी दादोसकायेक कारण जाता जर तर तुमच्या कुटुंबांत मोग आसा भावार्थ आसा मागणें आसा देवा थंय तुमी उल्हास पावतात शांती समाधान खंडीत जावन देव तुमकां एक दायज जावन दितलो दाना पैकी वर्तें दान जावन आसा समाधान आमी सर समाधान आशेता समाधानाची कुटुंबां पळोवंक आमी अत्रेकता समाधान देवाचें एक देणें तें जोडूंक देवाचें बेसांव तशेंच मनशा साधन गरज आसा देवान एकामेकांतय विश्वास तशें मोगाचें जिवीत समाधानाची कुटुंबां रुपीत करूंक आवश्य जावन आसा संवसारीक ग्रेस्तकाय आनी लौकीक वस्तू समाधान खंडीत दिनात त्यो असमाधाने कारण जाती म्हळ्यार ही सूख जावची ना मनशा प्रधान जीवन आनी देवाचेर होंदून जिवचे प्रयत्न समाधान जोडूंक आदार देखून समाधानाचो राय जेजू कुटुंबांतल्या समाधानाची निरंतर जर जावंक जाय सान पेद्रू पयल्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत 1ल्या वळीन सांगता देवाच्या मोगा वरवीं मात्र आमच्या जिणेंत शांती आनी समाधान वाडटा आनी चडटा म्हणून ग्रेस अँड पीस वील मल्टिप्लाय ओनली थ्रू द लव ऑफ गॉड देवाच्या मोगा वरवीं मात म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत जोएल आनी रोशेल तुमच्या जिवितांत तुमच्या कुटुंबांत देवाच्या मोगा वरवीं मात्र शांती आनी कृपा वाडत वेता आनी सडत वेता न्हय खंयच्याच वस्तू वरवीं न्हय
खंयच्याच दुडवा वरवीं आस्त भांगरा वरवीं न्हय, बगार देवाच्या मोगा वरवीं तुमच्या जिवितांत कृपा आनी शांती वाडटली आनी सडटली. तर मोगाच्या जॉयल आनी रोशेल नजरेंतान जियेल्लें जुजे मरी जेजूचें बागेन कुटुंब तुमकां आदर्श जावं. भावार्थ, मोग, बलिदान आनी समाधानाचे आदर्श तुमकां आपल्या समाधानांत आनी काळजाच्या उल्हासांत आनी धदोस करूं. देखून बरें कुटुंब बांदूंक खुशी व्हरतले आनी नजरेंतल्या बागेंत कुटुंबाचे आदर्श घेवंक जाय. त्या बागेंत कुटुंबांतल्यान प्रेरीत जावन विश्वासपणाचे, मोगाचे आनी समाधानाचे कुटुंब बांदून हाडूंक तुमकां तोच सर्वेस्वर देव आदार दिवं दी. जॉयल आनी रोशेल जेजूच्या मोगा वरवीं तुमच्या जिवितांत, तुमच्या कुटुंबांत शांती समाधान राज करूं म्हूण मागता. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारूंक तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां धेण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उचेर हांव तुमकां विचारतां. जॉयल आनी रोशेल कोणेंच बळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जावंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव जॉयल तुका रोशेल म्हजे पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव रोशेल तुका जॉयल म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरोवं. जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणां म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. रोशेल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. जॉयल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. पवित्र सभेच्या मुखेल्याने लग्नाच्या साक्रामेंताचे महत्व तांच्या देवपर्जेक शिकोवन बरी आनी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडूंक प्रेरण दिशे तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा
लग्नाचो बेस जोडुल्ल्या जॉयल आनी रोशल ह्या जोड्याचेर तुजी विस्नार बेसांव वोत आनी तांचें लग्न जिवीत सुफळ कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाचो बेस जोडूंक तयार करच्या सर जोड्यांक जबाबदारेचें कुटुंब बांदून हाडूंक आनी बरी समाज रुपीत करूंक फावो ती समजणी दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाचो बेस जोडूंक तयार करच्या स जोडयांक जबाबदारीचे कुटुंब बांदून हाडूंक आनी बरी समाज रुपीत करूंक फावो ती समजणी दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाचेर तुझे आशीर्वाद घाल म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर क्रिस्तांव कुटुंबा बावडताची मागण्याची आनी निस्वार्थी सेवेची परजळीक देख जायशी कर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. मौनपणी देवयुक्ती गरजां बसत मागे. सर्गींच्या मगाळ बापा ही आमची मागणी तूं स्विकार कर. तुजे बेसांव आमकां दी. जॉयल आनी रोशेल आयच्या दिसा कुटुंबा जिविताक प्रवेश जातात. तांचे तुजे कृपेची बेसवांक घाल. भावार्थाची कुटुंबां मोगाची कुटुंबां शांती समाधानाची कुटुंबां बांदून हाडूंक तांकां तूं फावो कर. हें मागता तुज्या बदा जेजूचे नवी. आमेन. मगाल बांबईनो जे हे बलिदान सरपदवे दराद्या बाबा पाक मन दादा सलाय जाव म्हणून मागाते. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या श्रेष्ठपर मानून घे. प्रेतीच्या बाबा संतोष बरीत काळजान आमी तुका वपताव. तीन देनी दयाळपणे मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या बाबा जॉयलाक आनी भयणीक रोशेलाक एकवट आयल्याय. तर तूं तांचो करो बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवट लायली मायपासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पदा जेजूचे नांवी. बाबा खरंच तुम पवित. तूं सगळ्या पवितपणाची जर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर्मान आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. कादेन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेचपरी जबान जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या वडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी वडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या थंय एकठांय कर्मान आमी नम्रतयेन मागता. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्नाक. पवित्र बापा, मनशांक तुज्या सारक्या सो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखयले आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तो सुभवाट्याचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर जॉयल आनी रोशेल तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात, तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन दोन सुतांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं. तुजे शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे तुवे रोशेलाक तुजे सुबाम देण्यानी बरं. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोव. ह्या तुज्या पुता जॉयलाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी कोरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळा बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही भुरगीं अत्रेकतात, तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. ज्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सोम्यान आमकां दिल्ली शांती आमी एकामेका लागीं वंटून घेवया.
जेजू तू ये मुझे काळजान प्रकाश पावकर जिवितांतलो काळोख निवराय दैवी सक्तीन वागर जेजू तू ये मुझे काळजान प्रकाश पावकर जिवितांतलो काळोख निवराय दैवी सक्तीन वागर जिवाटे सर्गीचे आत्मिकताय दिवचे व्हरते हे बाग मोचे काळजान तुका सेवचे जिवाटे सर्गीचे आत्मिकताय दिवचे व्हरते हे बाग मोचे काळजान तुका सेवचे तर ये जेजू भुलोप जेजू उंड्या रूपार काळजान राव जेजू जेजू तू ये मुझे काळजान प्रकाश पावकर जिवितांतलो काळोख निवराय दैवी सक्तीन वागर सर्गींच्या बापा जोयल आनी रोशल तुज्या पुता दुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला ह्या दोनाय देण्यां पासून तुका दिन वाचून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता लग्न संस्कारांत एक जाली आमची भाव आनी भयण सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशां कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं संभ्रमीक आशिर्वादा खातीर तकले बगायात सरपद वेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमचे भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावं निर्मो देवाचो एकलो स्पूस सुखांत अशें दुखांत तुमची काकूळ करूं आनी तुमकां आदार देव देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं आनी सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून ह्या मोगाचें जिवीत जियोंक क्रिस्ताचें नांव हांव तुमकां धाडटा देवाचे वडुका जोयल आनी रोशल फिरगस कुटुंबा तर्फेन तुमकां लग्नाचे शुभाशय पडयत कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा देवाची दराळ बेसवा तुमचेर मागता भुरग्यां बाळांनी तुमचें कुटाम संतोश भरीत शांती समाधानाचें जावं तें सामचें मागणें हांगासर आसले आमी चरीजन याजक तुमचे पासत मागतले हांव आनी तुमी एक बरें भावार्थी कुटाम बांदूंक पेसाडात म्हणून तुमकां आमी उलो दिता आपल्याच मोगा स्वरूपा किर्लो आयले मोगाचे ते देणे मनशाचे कुडीत काळजा दादलो स्त्री जावं एकामेका करपून देवाच्या रचने कामा
एकवट मोरा पया देवा जोडा ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसान ओ एकवट मोरा पया मुखार पुत्रा सोवे आमकां मरे आशीर्वाद देवांका Bagayon Rosary Maye Amabasot binadika Bagayon kursaचे kurbe निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. विश्वास दौडून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत काळजाही आमची मोग आफसांत संगाता मिसळल्या अकेतुल्यान देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांत जिये वेंगून रावया ससना देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांत जिये वेंगून रावया ससना मोवाळ परमळ उतर आनी तुझ्या पिशार कालची कला आंचळ परसळ वदना तुझ्या लागीं बावली फुलां सूर्यो तो दर्यांत लिपोवन गेला ताराचो दरबार वैरण तळा हांव तुजो तूं म्हजे आसया वेळा विसरोन सोडया सगळो